चड टाइम घेवचो ना सरळ डिमांडाचेर येता। आयच्या दिसाक गोंयांत जितली जास्त रिस्क विश्वजीत राणा कडल्यान आहा तितली जास्त रिस्क आनी खंयच्याच राजकारण्या कडल्यान ना, खंयच्याच मनशा कडल्यान ना। तो एक्टिवली ब्रोकर म्हणून ऑपरेट करता। तेका फक्त टीसीपी आनी फॉरेस्टाच्यान काढून उडोवपाचो इतल्या पुरतो मर्यादेत दवरचो न्हू। मेसेज दिता, उलो मारता बाब दामू नायकाक, तेका बीजेपींतल्यान काढून उडय जाल्यार तो तुका सायबा सायबा करून तुकाय तेल लायतलो, तुका बाबाय ना आनी पुडवाय ना करून दवरतलो। आयच्या दिसाक बीजेपीची इतली घाण जाता ती एका मनशाक लागून, विश्वजीत राण्याक लागून। तो कोणाचो सोगो न्हू, गिरीश चोडणकरान सांगलेले आनी ती खरी गोष्ट। बापायक काँग्रेसीन सांगला आनी आपूण बीजेपीन येयला बायलेक घेवन, अशें कोण करता? ह्या मनशान आयच्या दिसाक गोंयांत धुमाकूळ वाजून दवरलेलो आसा। 17 to 39 एक आयज खंयसर वतात थंयसर पयशे दी, जोन घे, पयशे दी, हायट घे, पयशे दी, FIR घे। टीसीपी डिपार्टमेंटाचे प्लॅनिंगाचे नेस्ता नाबूद करून उडयल्ले आहा, गोंयच्या प्लॅनिंगाचे नेस्ता नाबूद करून उडयल्लो आहा आनी तेका दिसता तो आपलो फुडार बरो भोगतलो म्हणून। हेंचे घराणे सोंपतले। गोंय आमची देवा धर्मांची जागा, तो कोणा कडेन खेळटा तेका अंदाज सुद्धा ना। आनी हे जर बीजेपीचे सगळ्यांक जर मान्य आसा जाल्यार तेंकाय बादतले। हे गोंयचे देवा धर्मांची जागे अशे नाशाडी करून कोणूच बरे भोगचले ना। विश्वजीत राण्यान हे सगळे बंद करचे। दामू नायकान तेका बीजेपींतल्यान भायर काडचो। टीसीपी फॉरेस्ट बिरेस्ट सगळे बरे आहा, तो काय कोणाचोच बरे करपाक हांगासर येयल्लो ना। एक नंबरचो स्वार्थी मनीस जाल्लो आहा तो। टीसीपीन बसोन फॉरेस्टाक तर तेणी कालूच एक्सपोजर केला। प्रायव्हेट फॉरेस्ट असताना हेजे डिपार्टमेंटातले फॉरेस्ट न्हू म्हणून रिपोर्ट दिता। हो मनीस टायगर रिझर्व हायकोर्टान ऑर्डर दिली, सरकाराच्यान कमेंट येवच्या पयलीं हेणी स्टेटमेंट काढलो आपण सुप्रीम कोर्टान वयता म्हणून। आनी एक इतलो नालायक लोधा म्हणून थंयसर हाडला कारापुरान, तेजे मार्केटिंग मटेरियल पळय जाल्यार म्हादय हांगासर खंय त्याच्या 70रीन वायल्ड लायफ सँच्युरी टायगराचो फोटो घातला लोधाच्या ब्रोशरांचेर। तेन्ना टायगर जाय एडवर्टायज करपाक, तुजो प्रोजेक्ट लोधा हेजो प्रोजेक्ट। टीसीपी मिनिस्टर असून हेणी थंयसर बसून परमिशनां दिल्लेली आसा। हो गांवच्या गांव सोंपोवपाक उठला। कारापूर, चोपडे, खंयचो गांव घेया तुमी, अख्खे गांव सोंपोवपाक उठला तो। चांडळ विश राणे तो, पॉयझनस। तेका बीजेपीन सॅक करपाची गरज आहा। गोंयकार जर एकठांय येता जाल्यार का पालकेन घालून गोंयच्या भायर घालूंक जाय। इतलो व्हडलो रिस्की जाल्लो आहा पॉयझनस राणे, तेका गोंयच्या भायर हाकलपाची गरज येयल्ली आहा। गो बॅक राणे म्हणून आता स्लोगनिंग चालू करपाक जाय। तो मनीस गोंयचे काबार निसंटान सट्टान करपाक, जो शंकर म्हणटा पळय ते करपाक फुडें सरलेलो आहा। राणे नंबर 1 रिस्क टू द गोवा एक्झिस्टन्स ऑफ गोवा एंड गोवन्स। ही हॅज टू बी सेंड बॅक। देव बरें करूं। एनिमल्स आहा पळय ते रस्त्यार पावल्ले आसता फोंड्या। ते फोंड्या पावता, आमच्या साल्वादोर दुमून येता, सगळे कडेन पावता न्ही। हो टायगर रिझर्व करपाक पासून रेडी ना, टायगर ना म्हणून सांगता तो। आणि तो ऑफिसराक सांगता की टायगर रिझर्व आहा पळय खंयचो रेशो तेंचे आहा पळय टायगरांचे कमी दाखय म्हणून सांगता। पूण सगळे कंट्रोलान धरपाक सोदता हो विश्वजीत राणे जो आहा पळय हो एक हे जाल्लो आहा। म्हणजे अख्ख्या तूं गोंयाच्या नजरेक आतां तुमी सगळे कोणाकूय विचारात, आयज इतले लोक येयला, अख्ख्या गोंयचे लोक येयला, नॉर्थ गोवा जावं साउथ गोवा, एक सगळे तेका विश्वजीत राणे म्हटल्यार सगळे जण कसीच दिता आयज तेका। कोणूच अशें बरें म्हणिना तेका, आयज गायो घालता तेका विश्वजीत राणे, पण तरी तेका सुदरना तो आयज, तेका लज ना आयज। आणि हे जे MLA आहा पळय हे तेच्या फाटल्यान नाचता पळय फ्रेंडशीप करून तेच्या फुडले आमी तांकां निवडून हाडटा पळय ते ताका भिवंक रावता आनी तेंच्या फाटल्यान नाचता। तांकांय सांगपाक सोदता जेन्ना लोक फुडें सरतले पळय तुमकां मागीर फाटीं सरचें पडटलें। आतां क्रांती जेन्ना जाला पळय फ्रिडम फायटरान आमकां हे एन्सेस्ट्रल लँड आमचो जो आहा प्रोटेक्ट करून दवरलेलो आहा पयलींच्यान। आतां हे जे दिल्लीवाले येता पळय तेंच्यांनी आयज कव्हर केले हे सगळे गोंय आमचें।
आमचो कल्चर कव्हर केलो, आमचे रिलिजियस आहा पळय तितून फूट घातली. हा पणजेकार पूण आजकाल आमी सगळे गोंय भोंवता, कित्याक गोंय सांबाळपाक गोंया कन्झर्वेटर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आहा, खबर आहा तुका? ते कितें करता? झाडां जंगलां काबार करपाक परमिशन दिता. तेंचें काम कितें? ही आमची इस्पिताय सांबाळपाक. पूण ते गोंय काम करता ते फकत गोंय काबार करपाक. गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कितें करता? तेंचें काम कितें? पोल्युशन कंट्रोल करपाक. पूण ते पोल्युशन कंट्रोल करता ते फकत नॉइज पोल्युशन, एअर पोल्युशन, अंजुना जावं वागातोर प्रमोट करता. अनेक डिपार्टमेंट हा TCP टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग सगळे प्लॅनिंग करून मागीर ते दुसरे प्लॅन करतात. तिसरे सगळ्यांक तुमकां म्हजो माये मोगाचो नमस्कार. आज आमी सगळे हांगा जमलेले आसा तो एकूच महत्वाचो मुद्दो जो प्रत्येक गोंयकारा खातीर गोंयकारान म्हाका दिसता गांभीर्यान घेवपाची गरज आसा. आनी तो मुद्दो म्हणजे आमचो सेव एनवायरमेंट. सेव एनवायरमेंट म्हणजे कितें? आमचो निसर्ग सांबाळप. निसर्ग सांबाळप म्हणजे कितें? आमचें गोंय सांबाळप. आनी गोंय सांबाळप म्हणजे कितें? आमचें गोंयकारपण सांबाळप. आनी त्या खातीर आमी सगळे आज कॅन्डल लायट मार्च एक ल्हानसो प्रोटेस्ट घेवन हांगा येयल्ले आसा. आमी पळयता की गेली 3-4 वर्सांनी, खास करून गेली 3 वर्सां आमी पळयता ज्या वेळार हो विश्वजीत राणे ह्या TCP डिपार्टमेंटाचो मंत्री जालो आनी तेणी गोंयचे म्हाका दिसता कंप्लीट नाशाडी करपाची म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो आसा. आमी पळयता की आज दोंगर काबार करपाक तो फुडें चल्लेलो आसा. हे TCP डिपार्टमेंटा मार्फत दोंगर, खाजन, शेतां, नॅचरल रिसोर्सीस, वॉटर बॉडीज सगळे काबार करपाक हो म्हाका दिसता TCP डिपार्टमेंटाचो मंत्री फुडें चल्लेलो आसा. आनी ताका कांयच न पडोवन गेलें ना. अरे ज्या गोंयांत ज्या भुमीन तुका येदें व्हडलें पद दिलें, येदें व्हडलें स्थान दिलें, ज्या निसर्गाक आमी ज्या निसर्गा मदीं देवाचें स्वरूप पळयता ताका तूं काबार करपाक फुडें चल्ला. आणि वाईट दिसता सांगपाक की आज जी परिस्थिती आमी पळयता की येणारी पिढी जी आमची गोंयची फुडली पिढी आसा तेंचें भवितव्य कितें हो सगळ्या मदीं एक मोठो प्रश्न आसा. त्या खातीर आज गोंयच्या प्रत्येक कानो कोपऱ्यान वेगळ्या वेगळ्या विशयांचेर खास करून ह्या लँड कन्वर्जनाचेर लोक उठलेले आसा. पूण ह्या सरकाराक आनी ह्या TCP डिपार्टमेंटाच्या मंत्र्याक कांयच पडोवन गेलें ना. त्या खातीर सांगपाक सोदता की आज जी परिस्थिती आसा तितूंच्यान तर आमी भायर सरतले आनी गोंयांत जे कितें उरला म्हणजे जो निसर्ग आज आमी एनवायरमेंट म्हणटा जे गोंयचें अस्तित्व जे कितें उरला तर टिकोवन दवरतले जाल्यार सगळ्यांनी आमी एकी कडेन घेवपाची गरज आसा. आमी खंयच्याय पक्षाचे वेगळे वेगळे पक्षाचे कार्यकर्ते आसतले. सगळ्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यांक म्हजो नमस्कार. आमचे पिल्यान म्हजें नांव केजिटन फेर्नांडीस आनी आमचो पिल्यान एक धाकटुलो सकुल्लो गांव तो इतलो बरो पर्यावरणान ताका इतलें नेटयला. पूण आमचे झरे जे वेटलँड डिक्लेअर केला सावळे लेक तेजेरूय अतिक्रमण केल्लें आसा. मागीर आमचे दोंगर आनी मेन मुद्दो म्हणजे आमचे धाकटुले गांव आशिल्ल्या कारणान व्हडली व्हडली मेगा प्रोजेक्ट कमर्शियल हॉटेल्स तेणी बांदलेलीं आसा. आनी आमी सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा. पूण आमचो आमदार जो उदरगत करून काँग्रेसीनसान BJPन गेला तो हितून कसलीच दखल घेयना. तर हे काँग्रेसीनसान BJPन गेला जो ताणें दखल घेवंक जाय आसली. ह्यो उदरगती कश्यो जाता, कितें जाता, वयता ते वाटेन आमचे विलेजीन वशीर रस्ते आसा. पूण तरी आसतना TCP परमिशनां कशी ग्रांट तांकां करता आनी हेजेर आमी निशेध सांगता. लोकांक सगळ्याक सांगूंक आयला आमचे अंजुनचे सोबीत एक गांव आसा. त्या गांवांत आतां एक W हॉटेल आसा, मॅरियॉट आसा, वेस्टर्न आसा. इतली हॉटेलां आसतना हांव नोको कितलीं गेस्टां येता पळय तितून. पूण आतां ताज येता हॉटेल. आतां हे ताज हॉटेलाक सगळे आमचे लोक आसा पळय ते सपोर्ट करता. चिंतून आमकां गेस्ट मेवतले, आमच्या रेस्टॉरंटान येतले, आमकां टॅक्सी ड्रायव्हरांक मेवतले भाडें म्हणून. पूण हे सगळे रॉंग आसा. टॅक्सी ड्रायव्हर आतां टॅक्सी ड्रायव्हर उरोंक ना. कित्याक हरियाणाच्यो, दिल्लीच्यो हे सगळ्यो गाडयो भाड्याक लायलेल्यो आसा. आमकां दिसूंक येता सगळ्यांक. मातशें लोकांनी उठपाचें, हे चिंतपाचें, राखूंक आमच्या अंजुनचो गांव आनी सगळो कोस्टल एरिया कसो राखपाचो पळय तो चिंतून वोट घाला तुमी. देव बरें करूं. म्हजें नांव दिपेश नाईक आनी आमी त्या ह्या पोरवयच्या वडाक लागून झगडटात. तुमकां खबर आसतलें की 3 म्हयने आमी सगत हेजे व्हडलें थंय आंदोलन केलें, दिल्ली गेले,
नितीन गडकरीक मेळ्ळे, श्रीपाद नायकाक मेळ्ळे आनी सांगले की बाबा रे ते देवाचे स्थान, ते जागेकार, तो राखणदार, तो हालपाचो ना थंयच्यान, तो थंयच उरता. राखणदार हे हालनात, ट्रान्सलोकेट जायनात. ह्या हरामखोरांनी कितें केलें, परवरी जवळ जवळ 600 झाडां तांची कत्तल करून उडयली. आणि थोडी ही झाडां पळय न्ही त्या ट्रान्सलोकेशनाच्या नांवार तांकां कापून उडयली. आनी कशी कापून उडयली, JCB लायली. केन्ना आयकलां तुमी, आमी जेन्ना झाडां केन्नाय बेंडटात पळय तेन्ना JCB लायतात. सुशेगाद कोण जो एक्सपर्ट आहा, आमचे जे गांवांत कोण झाडां कापपी आहात तांकां वयर चडयतात आनी खांदयो मातश्यो बेंडटात. पण ह्या आरामखोरांनी आमी पळयलें प्रत्यक्षांत पेपराचेर आनी व्हिडिओचेर ह्या लोकांनी JCB लायली. आनी देवाची स्थानां, आमची जी वडाची स्थानां आहात, जी मेजर आमची कितें काय म्हणल्यार आमी राख रखाव करताली, ही फॉरेस्टाची झाडां जी आमकां सदांकाळ सावळी दिताली, तांची कत्तल करून उडयली. आनी अशीच 5 झाडां परवरच्या थंय सकयल शेतांक लायली. आता नमस्कार. आता सगळ्यांनी पहिला आसतलो स्मार्ट सिटी काढले. ऍक्च्युअली आयज टॉपिक ना तो स्मार्ट सिटी, स्मार्ट उरूंक ना, ओव्हर स्मार्ट जाले आयज सिटी. सगळ्यांनी तेच म्हणटा सिटीचे पाड लावन जाल्यार 2.5 वर्स जाले. आयज ते म्हणटा तुम्ही सगळे TCP मिनिस्टर, बाबा TCP मिनिस्टर तुका एकूच रिक्वेस्ट करता, तू मरे गोंयाचो, तू मरे गोंयाचो लोकांचो वाट लायनाका. हांव मरे अदर स्टेट वयता, अदर स्टेट हांव बिजनेस ट्रॅव्हल करता. हांवें थंय कंडिशन पळयल्या, कंडिशन सारखे क्रिकेट जाल्या, वाट लागल्या तुजे सिटीचे. हांव म्हणटा कितें, तू हांगा शेतां भातां आनी हे दोंगरा काबार करनाका. तू जर काबार करीत सगळे कितें सांस घेवपाक आमकां जावचें ना, पोल्युशन वाडटलें. आमच्या भुरग्यांचे आमी चिंतूंक जाय. प्लीज रिक्वेस्ट करता सगळे मिनिस्टराक आनी आमदाराक आमचे, आनी जे आमदाराक निवडून हाडटा लोक तांकां सुद्दां रिक्वेस्ट करता, बाबा तुमी हे जावंक दिवं नाका. फक्त पैशाक लागून आनी आपल्या स्वार्थाक लागून खंय राशन फ्री मेळटा, खंय तुमचे महिला मंडळाचे कितें तरी लेडीजांक फायदो करता म्हणून तुमी तांकां वोट मारा नाका. प्लीज तुमचे भुरग्यांचे आसा, तुम्ही कितें हा वोट मारूंक वयतले तुमचे भुरग्यांक भोगतले. हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता, विनंती करता, कणकणी विनंती आहा, देवाचे गोवाचे आनी सगळ्याचे हे करा, भलय करा. थँक्यू. तुमकां सगळ्याक भाव भयणाक हांव आयज हांगा उपस्थित आसा एक दुखेस्त वस्तरी कशी. गोंयांत कितें उरलां तें आमी वाचोवपा खातीर भायर सरल्यात. कित्याक वयता थंय कायद्याची तोड जाता. कायदा करपाचे आसा ते शासनान बसल्यात, ते फक्त रायबारी जाल्यात, नेता ना. आमच्या मध्ये सगळे नेता आसा काय? तुमकां दिसता नेता आसा काय मेले? हय, पैशाचे आशेक ताणे आपलो जीव दिलो. ते आमकां आश्वासन दिताले निवडून हाडू म्हणल्यार तांचो जाहीरनामा कितें सांगता आनी तांची आतांची कर्मां कितें दाखयता ताचेर आमी नाखुश. वी आर गोवा बचाव अभियानाच्या वतीन आमच्या गोंयांत जे जे गांवांनी मुवमेंट चालू आसा, हे गोंयचे जे डिस्ट्रक्शन जाला, ओके, ते मुवमेंटाक सपोर्ट करपाक गोवा बचाव अभियाना तर्फे आयज आमी हांगा हाजीर आसा. एक म्हणजे आमी जे कायद्या बद्दल उलयताली, कायदो आसता ते आमचे गोंय सांबाळपा खातीर कायदे आसा आनी खुबशे कायदे आसा. CRZ आसा, मागीर हिल आमचे कट करपाक जायना, सँड ड्यून्स आहा ते आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय, शेतां आहा ती कन्स्ट्रक्शन करपाक जायना, अशे सगळे कायदे आसा. पूण कायदो मोडपी कोण? सरकार. आनी एक्शन जरी जावपाक जाय जाल्यार सरकाराचेर एक्शन जावपाक जाय आनी क्रिमिनल एक्शन जावपाक जाय आनी बंडखणीक कोण आसपाक जाय. हे जे कोण कायदे काडटा, हे कायदे मोडपाक जो परमिशन दिता तांकां जेलीन उडोवपाक जाय. आमी फक्त सिव्हिल रेमेडी सोदता, आतां आमी क्रिमिनल एक्शन सोदपाक जाय, मागपाक जाय. हर एक जाग्यार कायदो बदल करता आनी चेंजीस हाडटा आनी गोंयच्या लोकांक आमकां सद्या कोर्टान वचून लढचें पडटा. आमचो टायम पयसो आमी कित्याक मोडपाक जाय? सरकार कित्याक निवडून? हांव दयानंद मांद्रेकर, मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी.
ज्या स्पिडीन आमचे गोंय काबार जाता त्या स्पिडीन मांद्रे ते जायते गांव काबार जातात. पूण हांव आनी म्हाज्या वांगडा हांगा 30-40 लोक येयल्ले आसात. आमी फकत मांद्रे वचूंक जाय म्हणून येवंक ना, तर आमकां हुस्को आसा आमच्या गोंयचो. आमचें गोंय आमी सगळ्यांनी राखोवंक जाय. आनी जेन्ना जेन्ना अशें एकवटान कोण तरी उलो मारता तेन्ना आमी सगळे एकठांय जावंक जाय. तेन्नाच सरकाराचे कान उगडटले, कारण लोकां मदींच एक ताकद आसता. तुम्ही सगळे जाणा आसतले की 1.5 वर्सां पयलीं पेडण्यान आमी कन्वर्शना बद्दल एक व्हडलो मुवमेंट सुरू केल्लो. सरकारान पेडण्या खातीर एक खास रिजनल प्लॅन तयार केल्लो आनी आमचो आख्खो पेडण्याचो प्लॅन सगळो हयडुळो करून उडयलो, येलो करेल मारलो. म्हटल्यार कितें, शेताच्यो जमनी सुद्दां सेटलमेंट झोनान घातलेल्यो. आनी हेचे खातीर आमी पेडण्यातले लोक एकठांय आयले. हेर दर गांवांत वचून आमी सभा घेताले. हजारांनी बायलां दादले भुरगे हजर आसताले आनी झग मारीत सरकाराक हो पेडण्याचो स्पेशल रिजनल प्लॅन. राजन देव बरें करूं. आयचे जमात तुमी आयज हाजीर जाल्यार आसा म्हणून 40% ऑफ द इंडियन पॉप्युलेशन उदक नासतलें पिवपाक बाय 2030 म्हणून रिपोर्ट सांगता. तशेंच करून बाय 2030 मेजर कोस्टल सिटीज ऑफ इंडिया इन्क्लुडिंग गोवा विल बी अंडर वॉटर अशें स्टडीज सांगता. पूण आनी आमी पळयलेलें आसा की इन टर्म्स ऑफ वर्ल्ड मोस्ट पॉल्युटेड सिटीज आमचे 5 सिटी इन 1 to 20 भितर आसा. सो इतले जावन जरी सरकार आयज कायदो पर्यावरण राखना जाल्यार आमचे गोंयकारांचे फ्युचर कितें. आयज दिल्ली आमी गेलेले आसा. वी हॅव सीन there are cafes where you can get oxygen cafes have been built. Why? Because there is no healthy air to breathe. So आमी आयज जे पळय दोंगरांनी आयज आमी पळयलेले आसा, आयज दोंगराचेर आयज परमिशन दिता, सियारझाड एरियांनी आयज परमिशन दिता, एंटीझेडान परमिशन दिता, शेतांनी परमिशन दिता, म्हण खंयी परमिशन. म्हणून आयज हे आनी कायदो कित्याक जाय आमकां. आयज आमी पळयलेलें आसा की वन सायड वी हॅव सीन रॅपीड अर्बनायझेशन, दुसरी सायड कोल एक्सपान्शन. कोल एक्सपान्शन आयज फुल स्विंग जाता. वी हॅव सीन द लेटेस्ट स्टेटमेंट गिवन बाय द MPA चेअरपर्सन. द फ्युचर आयज एक क्लियर करपाक जाय, कित्याक जे टायमार ह्या सरकारान घालो घातलेला गोंयाचेर ते टायमार एक्टिविस्ट येता, उबे रावतात, तुमी लोक फुडें कॅमेरा घेवन उबे आसता, कॉमेंट्स येता. आज क्लियर करूंक सोदता, आमी जे आहा पळय, आमी जे हांगा उबे रावता आनी जे कितें उलयता पॉलिटिकल एक्टिविस्ट म्हणून न्हू, दुखावलेलो गोंयकार, हो दुखावलेलो गोंयकार आयज हिंगा उबो रावल्लो आसा. हांकां खंय पॉलिटिक्स हितून वचपाचें ना. आयज गोंय आमचे हेणी काबार केलें. ते गोंय रिबिल्ड करपा खातीर आयज आमी हिंगा एक सुरवात केल्ली आसा. ही कॅन्डल लायट जी आयज चालू जाल्या तेका प्रत्येक गोंयकारान आयज साथ दिवचो पडटलो. NGOs आनी हे जे आमी पळय दुखावलेले लोक हांगा येवन बॉब मारता, ते बॉब मारले म्हणून आमचे गोंय आमच्या हातीन मेवचें ना. आयज पयलींचे गोंय जे 10-12 वर्सां पयलीं गोंय जे आमचे हे गोंयान आसले, जे आमी गोंय पळयताले, ते गोंय जर आमच्या हातीन आयज गोंयकार म्हणून आमी जगतले जाल्यार प्रत्येक गोंयकार आयज जो न्हिदोन पळयता, कॉमेंट्स मारता फेसबुकाचेर, तेणी भायर सरचें पडटले. न्हिदोन रावले जाल्यार हे गोंय आमकां केन्नाच मेवचें ना. आयज 33 आमदार जे रुलिंग पार्टीन आसा, प्रत्येक गांवांनी आयज प्रत्येक मनशाक आयज प्रॉब्लेम आहा. प्रत्येक गांवांनी आयज 33 जाण जे मिरयता त्या सरकारान हे प्रश्न विचारपाची गरज आसा. एक आमच्या आमदाराचें उलयता, तुका सांगता आमच्या गांवांत 2 देवाचे तळयो आसा. त्या आमदाराक खबरूच ना ते 400 वर्साचे तळयो म्हणून. आयज हो सरकार ते पुरोवन देवाचे तळयो पुरोवन खंय तरी हायवे करता. कित्याक लागून तेजे दोंगर दिसता पळय वयले, ते दोंगर ऑलरेडी विकलेले आहा हेणी. आनी हेणी आमकां गोंयकाराक लेजी गोंयकार म्हणून ते समजल्या. त्या गोंयकाराक आमी हेच काबार करतले आनी ते दोंगर आमी काबार करून करून भायले बिलां हाडटले आनी हे गोंयचे जे लोक आसा तांकां खंय तरी हितून मारतले काडून भायर म्हणून. पूण जेन्ना हो गोंयकार दुखवलेलो गोंयकार आयज भायर सरलेलो आसा, सरकाराक एक चेतावणी दिवयता. आयज ही कॅन्डल लायट सुरवात जाल्ली आसा. ही गोंयकारां आमकां साथ दिया.